Mga jaba benino sabar te sabaicha misacha balidana tilya sate ngasar demasun sangtau azanga saramcha मध्ये जन्म दिवस आचरण करच्या सर्व बहिणी पासोत आम्ही अर्घा दिताव त्यांचे देवाचे विस्तार आशीर्वाद आज आम्ही प्रत्येक तरान मागताव आज जन्म दिवस आचरण करतात लवीना पिरेरा बोंदेल टाउन तेरेजा फ्रँक बेलतंगडी टाउन तसेच 5व्या वर्षाचा जन्म दिवस आज आचरण करता रियॉन लॉरेन सल्डाना दुबई पर्ल नताशा डिसोजा किन्निगोळी तसेच क्लोटी डिसोजा 60 वर्षाचा जन्म दिवस संभ्रमता सुरत कालतावन हे आमच्या भाऊ बहिणीक त्यांच्या जन्मदिवसाचे शुभाशय आज आम्ही पठयत असताना देवाचे विस्तार आशीर्वाद आज त्यांच्यापासून आम्ही मागताव काजरा सोदीस आज संभ्रमतात 12 वर्षाच्या कुटुंब जिवितापासून त्यांना देवाक अर्घा दितात पियुष पिरेरा आणि प्रियदर्शिनी शक्तिनगर मंगळूर तावन तसेच 40 वर्षांच्या कुटुंब जिवितापासून त्यांना देवाक वाकणतात पौल आणि जसिंता कार्डोजा बेलमन टाउन त्यांच्या कुटुंब जिवितापासून देवान त्यांच्या कुटुंबाचेर उतरल्या सर आशीर्वादापासून आज आम्ही अर्घा दिवया सबारणी तांकां लाभुल्ल्या बरेपणा पासत हांगासर आमकां अर्घा दिवंक सांगला कुटुंबांत देवान तांकां दिल्ल्या सर आशिर्वादाचो उडास काडून आज प्रत्येक तरान अर्घा दितात वेलंकनी मायेक जॅकब क्लोटिल्डा डाल्मेदा आनी कुटुंब मुल्की तावन वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर तावन जीएन फर्नांडीस बोरिविली बऱ्या भलायके पासत अर्घा दिता प्लासिड डिसोजा तशेंच लिली डिसोजा लॉरेटो तावन ग्रेशियन रॉड्रिगस आनी कुटुंब बजपे तावन लबल्या सर कुटुंबाच्या बरेपणा पासत अर्घा दिता डेविड पिरेरा मंजोटी तावन सर बेसावा पासत अर्घा दिता विवेट मंगळूर तावन सांगाता साज विविध कुरपादेनी लाभल्या पासत कुटुंबांत देवान सर वाठारांनी सोडून व्हेल्ल्या पासत आज अर्घा दितात जूडी सुवारिस पावंजे लवीना डिसोजा सुरतकल लिडिया मेंडोन्सानी कुटुंब मुल्की आयरीन पिंटो कारकळा लीना पिंटो आनी कुटुंब अजयकार वॉल्टर सिक्वेरा सालोरेसाच्या मनाक आज प्रत्येक जण अर्घा दिता प्रकाश आनी लवीना रॉड्रिगस बिजय तावन लिली डिसोजा मरियमायक अर्घा पठयता लीना डिसोजा मालार तावन सिस्टर सेलेस्टीन सुरतकल तावन फेलिक्स सेरावो पिलार वलेरियन मचादो पिलार क्लोटी डिसोजा सुरतकाल हे आमच्या बाबींनी सोय मेळोवन आमकां हे सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो आमी उडास करून आज ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार ताका अर्घा पटोवया सबारणी हांगासर आमकां विविध रेसवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्या कुटुंबाच्या रेसवा पासत आज प्रत्येक तरान मागता विशेश जावन परिक्षेक तयार जावच्या भुरग्यां पासत आज आमी मागया सबार कुटुंबांनी विशेष तरांचे समस्या आसात अडचणी आसात त्या कुटुंबां पासत आमी मागया विविध तरांच्या बंदपासून आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया आमच्या देशांत शांती समाधाना खातीर मागया मुखल्या दिसांनी एलिसांव आसचें आसा त्या वेळार बऱ्या रितीन बरो सरकार आमकां येवच्या पासत शांतीचे समाधानाचे समृद्धीचे राष्ट्र बांदून हाडूंक आमकां गरज आसलो आदार आमी आज प्रत्येक तरान मागया हांगासर दिल्ली तेसावा ह्या परी आसात जेन रेबेल्लो बेंदूर ताच्या कुटुंबा तेसावा पासत ताणें मागोवंक सांगला तशेंच सिल्वेस्टर आनी अनिता लोबो आनी दिल्ले तेसाव जावन आसा जस्मिन आनी जेविशा सेरावलोबो आरवा ताच्या तेसावा पासत तशेंच डेन्झिल रॉड्रिगस बरी फलितांश मेळच्या पासत विजय तावन तेसावा पासत मागोवंक सांगला सैरीक बरी मेळच्या पासत आज आमी मागता पॉल रॉड्रिगस विजय ताणें उलो दिल्लो आसा मागोवंक बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता विलियम
एमिलियाना आनी मीना विजय. स्पेशल इंटेंशन आज दिल्लें आसा विवियन लॉयस आल्मेदा सस्तान. तशेंच रोबिन कास्टेलिनो बरें काम मेळच्या पासत उडपी तावन मागणे सारता. बेंगलोर तावन आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा जेरोम आरान्ना आनी कुटुंब. तशेंच पांगला तावन प्रियंका डिसोजा आनी आमकां मागणे सारला. तशेंच आमकां कोणें मागोवंक सांगलां मागणे आमचे लागीं सारले आसा. कोणाक आमची मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचोय आज आमी प्रत्येक जण उडास करून तांचे पासत मागया. आमच्या कुटुंबांनी अंतरल्या सरमोगाचे स्वयं उडास करून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज हांगासर आमकां सभाजनांनी कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोवंक उलो दिल्लो आसा. आमी आज मागता देवादीन क्रास्टो कुटुंबांत अंतरल्या पासत बाळ्ळें उरतावन मागणे जाता तेरेजा डिसोजा. तशेंच तेरेजा डिसोजा मागणे जाता डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या पासत बाळ्ळें उरतावन मागता आमी देवादीन आल्फोन्स रेगो आनी पावलीन रॉड्रिगस वेनोरू. मिनेझीस देवादीन लुईस मिनेझीस आनी कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्ता पासत आमी आज मागता आमी देवादीन मार्सेल कोरिया आलांगार. देवादीन आलिस मेंडोन्सा आनी ताच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत पेर्नाल तावन. देवादीन जेम्स डायस पेर्नाल. देवादीन बॅप्टिस्ट आनी सेलेस्टीन रॉड्रिगस विजय कुटुंबांत अंतरल्या सुरवास उडास कडून गार्डरी तावन आज मागणे जाता वॉल्टर सिक्वेरा. मागता आमी पुलगत्रेंतल्या सर आत्म्या पासत सस्तान तावन मागणे जाता विन्सेंट दाल्मेदा. मागता आमी देवादीन मागदलीन मेनेझीस दुसऱ्या वर्साचो आज उडास कडून. देवादीन एडवर्ड रॉड्रिगस पेर्नाल पुलगत्रेंत आत्म्या पासत आज मागणे जाता विजय तावन जॉयस डिसोजा. मागता आमी देवादीन बाप वलेरियन कास्टेलिनो उडपी. देवादीन इग्नेशियस आरान्ना आनी आंजलीन बेंगलोरू. देवादीन सायमन आनी एस्टेल कास्टेलिनो बेंगलोरू. देवादीन सिस्टर हारियट आल्मेडा धारवाड. तशेंच देवादीन फ्रांसीस क्रास्ता मुल्की. देवादीन जॉन कोसेस सेक्वेरा आनी सिस्टर सेवरीन सेक्वेरा आंजेलोरू. देवादीन जॉन डिसोजा आनी कॉसेस डिसोजा काटीपडला. देवादीन सिसिलिया डिसोजा मुंबय. मिनस उडास कडून आज आमी मागता देवादीन इनास सांगतीस दोंबिविली. देवादीन स्टॅनिस्लावस डिसोजा आनी नॅन्सी डिसोजा काटीपडला. देवादीन पीटर आनी फॅबियाना कुटिन्नो मुल्की. 30 आनी 4 वर्साचो उडास कडून आज मागता देवादीन रोज मेरी आनी जॉयस फर्नांडीस वसाय. देवादीन रोजी लसरादो पिकर्नकट्टे. डिसोजा आनी पिंटो कुटुंबांनी अंतरल्या उडास कडून आज मागणे जाता मीना डिसोजा आनी कुटुंब दुबय तावन. तशेंच मिनस उडास आज काडत मागता देवादीन स्टेल्ला डिसोजा बंटवाळ. हे आमच्या भाव भयणी सवे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या समेस बावर्त्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. कालच्या काळजान मंदिरांत तुज्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. पातकांचे सोम्या मी रडटा कोडा मोनान तुका लताता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, प्राजीत काळाच्या पयल्या आयताराच्या दिसा आमी ची दिस्तुती आज आमी चलोवन व्हरता. आदल्या बुधवारा दीस गोब्राच्या बुधवारा सवे आमी प्राजीत काळ आराम केल्लो आसा. आनी आज सोमी आमकां तसो उलो परत दिवन आसा. फातकी चिनी बदलूंक बरी कबार सत्मानू. आतां आमी गायलें बुवापूरबायचें गायन खालत्या काळजान आमी आयल्या म्हणून. फातकी चिनी बदलून बरी कबार
सतमान दिसे तर आमकां समी देवा मुखार खालती करूंक जाय. खालत्या आनी दुखेस्त काळजांत तो रास करचो वस्ती करचो देव जावन आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक इसाया प्रवच्या ग्रंथांत 7:7 अवस्वरांत. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेत आसतना आमकां समी खालती करया. सम्यान आमकां दिल्लो उलो स्विकार करून त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक आ सम्याची कृपा आमी जडून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक एक बोर आमच्या जिणेचेर आमी नदर केल्या. हांव दारार बडोवन आसा म्हणटा सोमी. जो कोण आपलें दार उगडता हांव भितर सरतलो, ताचे सवे रावतलो, ताचे सवे जेवतलो. सोम्याचो ताळो आयकून आमच्या काळजाचे दार ताका उगडून ताचे संगी रावूंक ताची कृपा मागया. पातकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत पगेवूं सदां संवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमी आमकां खाकूत कर. सोमी आमकां खाकूत कर. क्रिस्ताक खाकूत कर. क्रिस्ताक खाकूत कर. सोमी आमकां खाकूत कर. सोमी आमकां खाकूत कर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा पवित्र आत्म्यान भरलेलो तुजो पूत जेजू स्नान घेतस अरण्याक गेलो. थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देवसराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतेवोन जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमच्या जिणयेन दंडोन करूंक आनी देवसरा लागीं झुजोवंक आपयताय. ह्या परिक्षेन आमी तुका विश्वासी रावोंक आनी जैतेवोन जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आपले हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करता आनी तारवांतले तुमचे सवे भायर आयल्यात त्या सर्व प्राण्यां लागीं, सुकण्यां लागीं, जानवरां आनी रान मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करता. तुमचे लागीं हांव करता तो सल्लो हो परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वीची देसवाड जावची ना. देखून देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्यां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुनाही म्हजे दोनू कुपांचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराचे पुना ते जातले. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमो करतना कुपांचेर
ते दोनूय दिश्टीक पडटलें. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासा घडटलो आनी सर्व प्राणयाचो नाश करता तसलें उदकाचें आवरो ह्या फुडां जावचें ना. देवाचें उतर. देवाचे वडकार. तुझो सल्लो पळतेल्यान सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोनाच्यो. तुझो सल्लो पळतेल्यान सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोनाच्यो. तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस परा तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सदाच्या वाटेन म्हाका सोलून व्हर म्हाका शीक. कित्याक तूं म्हजो देव तूंच म्हजो तारो. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरनासा. तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो. उगडास कर सर्वेस परा सुरवेर तुवें दाखयलेले विश्वासीपण. केदीस विसरनाका पुर्विल्या काळाचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळांत केल्ल्या पथकांचो उडास धरिनाका. तुज्या निरंतर मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो. सर्वेस पर बरो आनी आपल्या उतरां सुकना तो. वाट सुकलेल्या तो सारके वाटे हाडता. कालत्या सताच्या मार्गान तो सोलोन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाट्यो तो दाखयता. तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो. तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुज्यो सर्वांचो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो. सा पावलून पयल्या पत्रान वचप. भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त आपूण निरपराधी जाल्यारी अपराध्या पासत म्हणजे आम्हा पाप्यांक देवा थंय पाटी हाडचे पासत एकच पावटी मोन पावलो. कुडींत ताचो जीव काडलो जाल्यारी आत्मीक ताका परत्यान जिवान केलो आनी ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत असलेल्या आत्म्याक सुवार्ता प्रगट केली. हाणींच आदी मागा एक वाटेन नोये तारू बांदूंक असलेल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीग शांतीन राखून आसतना सतमानून इन्कार केल्लें. त्या तारवांत थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरून बचाव जाल्ले. तें तारू म्हळ्यार पवित्र स्थानाचें प्रतिरूप. हें पवित्र स्थान आंगाचें चिकल धुवन काडिना. बगार देवा लागीं एक बरें अंतस्कन मागोवन जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता.
हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आणि देवाच्या उजव्याक बसोन आसा. देवदूत अधिकारी आनी शक्ती ताका खाल जावन आसात. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. उड्या वरवी मात्र मनीसची येना, मागर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून स्नान घेतल्या उपरांत प्रेरक तुमो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो आनी 40 दीस ताणें अरण्यांत करसिले. त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो. तो रानमन जाती मदें आसलो, पूण देवदूत ताची सेवा करतले. जुवांक धरून बंदेंत गेल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, तवळ तवळ एक अपुर्बायेचें गीत प्राजिताच्या काळार आमी आयकत आहांव. आनी तें गीत अशें आसा. वेळ भरती जालो, जेजू दिता उलो, दैविकताचो ताळो सर्गीचो उमाळो. बदल बदल बदल, जिणी तुझी बदल. जेजून दिल्लो तो उलो मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या गितांत आमच्या उडासाक येता. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां. पातकेची न्ही बदला आनी बरी खबर सतमाना. आज तोच उलो आमकां परत लाभला. आयच्या वांदेलांत आमी आयकलें ती उतरां सोम्याची. मार्काच्या वांदेलांत मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूच्या तोंडान तावन पयले आयलेली ती उतरां जावन आसात. परगट जिणी जेजून आरंभ करता आसतना उसारलेली ती पयली उतरां. आनी ह्या उतरांक मोगाच्या भावा भयणीनो भोवगुणायेचो अर्थ आसा. आनी मार्क ह्या उतरां मुखांतर जेजू संवसारी आयिल्ल्याचो उद्देश आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजूची खरी वळख कितें म्हणून तो आमकां ह्या उतरांनी सांगता. आनी जेजू थंय आमकां कसली ती बरी खबर आसा हे तो परगट करता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी ह्या उतरांचेर सोम्याच्या उलयल्या पयल्या उतरांचेर थोडो वेळ नियाळ करया. पयलें उतर ताणें सांगलें जावन आसा, वेळ भरती जालो. विविध संगती मोगाच्या भावा भयण आमच्या जिवितांत
आमी वेळ भरती जावच्या खातीर राखता त्या त्या वेळार ते करूंक जाय आमकां तें कळीत आसा येदोळू वेळ पावोंक ना म्हूण आमी सांगता जर तर इल्ले बेगीनच आमी करूंक गेल्या जाल्यार आनी इल्लो वेळ राखाचे म्हणटा हांव जावंक पुरो तुमकां उडास येता आदलें एक पद 12 सोरोनू 13 लागली गे माई काजार कर गे म्हाका म्हणून आयकलां तुमी न्ही गे 12 सोरोनू 13 लागली गे माई काजार कर गे म्हाका आमच्या मलगाड्यांनी गायलेलें तें बोध कित्याक त्या काळार मगाच्या भाव भयणीनो एकसलेक 12 जावन 13 येता म्हणटा आसतना आवय बापूय तिका काजर करच्या विशयांत चिंताली आतां 12 सोडून 13 न्ही 30 जाता म्हणसरी आणखी वेळ जावना म्हणटात ती दुसरी गजाल मगाच्या भाव भयणीनो पूण हर एकाक एक वेळ एक घडी आसा आनी जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो परगडजीनी आराम करता सरांस सांगता की वेळ भरती जालो म्हणजे आनीक राखून रावची गरज ना लोक राखून रावलेलो 1000 वर्सां लोक राखून रावलेलो एक सडवणदार येतलो मनशा कुळाची सडवण करच्या खातीर मेस्साय येतलो त्या खातीर ते राखून रावलेले आनी जेजू आपली परगडचीनी आराम करता आसतना म्हणटा वेळ भरती जालो ह्या विशयांत सा पावल आमकां कुरिंतकारांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत सांगता दुसरें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर 6 वस्वर पयली आनी दुसरी वड देवा तावनू तुमी घेतल्या ती कुरपा व्यर्थ करून घेनाकात देवाची कुरपा धराळ मापान तुमकां मेळून आसा ती तुमी व्यर्थ करून घेनाकात तो म्हणटा कित्याक हो एक काळ विशेष काळ जावन आसा देवाच्या कुरपेचो काळ ताणें अशें म्हणलेलें आसा ऐन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सडवणेच्या दिसा हांवें तुका आधार दिलो मगाचे न्हू सा पावलो तो वेळ तो काळ ऐन म्हणटा कित्याक तो जावन आसा सडवणेचो काळ तो जावन आसा कुरपेचो काळ तो जावन आसा देवान तुजे मागणें आयकल्लो तो वेळ तो भरती जालो म्हणून जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो सुरवेरेस थंयसर ताच्या त्या परगडजिणयेंत सगळ्या लोकां मुखार उद्गारता वेळ भरती जालो आनी तुमी राखचे गरज ना कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू अशें सांगता कित्याक गे म्हणून आतां काही गुणायचो अर्थ आसा देवाचे ते विशेष योजन मनशा कुळा खातीर हांगासर उगडापे जाला सोम्या जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचे मनशा कुळा खातीर सडवणेचे विशेष योजन गॉड्स प्लॅन ऑफ सल्वेशन शॉर्ट फॉर्म GPS गॉड्स प्लॅन ऑफ सल्वेशन ते थंयसर उगडापे जाल्ले जावन आसा तो वेळ भरती जाल्लो आसा आनी म्हाका जबाब एजेकिएल प्रवाच्या ग्रंथांत आमी गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां जाप मेळटा देवाचे ते विशेष योजन मनशा कुळा खातीर कितें जावन आसा एजेकिएल प्रवादी आमकां सांगता अवस्वर 18, 20 आनी 30 वळींत एजेकिएल चॅप्टर 18 वर्स 23 खोटो मनीस मेल्यार एक खोटो मनीस मेलो जाल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता गी मनीस अर्था सरस्पो देव एक खोटो मनीस मेल्ल्या वरवीं म्हाका कसलो संतोष भोगना मुखार उलयता तो सर्वेस्पर देव ताणें आपले खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अधिक संतोष भोगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका बाबन सरस्पो देव म्हणटा एका खोट्या पातकी मनशान आपले खोटेपण सांडून जियेल्ल्या वरवीं ताका अधिक संतोष भोगता म्हणजे म्हाका नांव सहज जावन आसा देव आमचे हर एकल्याचे बरेपण आशेता देवाचे विशेष योजन आमच्या हर एकल्या जिवितांत आसा आमच्या सर्वने खातीर सासनीक जिवीत देवाचे योजन जावन आसा मनशा कुळा खातीर आनी ते सासनीक जिविताचे ताचे योजन सौम्या जेजू क्रिस्त ते उगडापे जाले सोमी जेजू संवसार आयिल्ल्या मुखांतर ते उगडापे जाले आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबडीनो जेजू म्हणटा तो वेळ भरती जालो कसो तो वेळ जावन आसा
देवाचे ते विशेष योजन मनशाकळा खातीर उडप आयच्या पयल्या वाचपात मोगाच्या भावने आमी आयकलें थंयसर सर्वेस्पोर देव नोये लागीं एक सल्लो करता एक करार करता आमी जाणा ते उदकाचे आवर आयिल्ल्या उपरांत बुर्त घाल्या उपरांत सक्कळ संवसार नासलो पूण नोय आनी ताचे कुटुंब मात्र बाचाव जाल्ले ते थारू ताणें बांदलेले आनी थारू मुखांतर ते बाचाव जाले मात्र आनी उपरांत मोगाच्या बाबने थंयसर सर्वेस्पोर देव एक बासवणी करता एक सल्लो करता आनी त्या सल्ल्यान तो कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथांत आमी आयकलें आज पयलें वाचपाचें ते उतर 9 वस्वर 11 बळितावन 13 वळ तुमचे लागीं हांव करता तो सल्लो हो परत्यान केदीच आवरा वरवीं पृथ्वीचें देसपाड जावचें ना परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वीचें देसवाट जावचें ना आनी देवान म्हळें हांवें तुमचे लागीं आनी सौर प्राणीये लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणाही या मुखार वाच म्हजे दोन कुपांचेर हांव घालतलो दोनू म्हजे हांव कुपांतल्यान घालतलो हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची खुणांत ती जातली आनी ती जावन आसली एक खुना हांवें केल्ल्या ह्या सल्ल्याची मोगाच्या बाबने दोनू कामना बिल्लू रेनबो म्हूण आमी म्हणटा थंयसर ताचो संकेत तेच दिल्लो आसा हे दोनू जावंक परतेले एक संकेत एक गुर्तू एक खुना हांवें तुमचे लागीं केल्ल्या सल्ल्याचो देवान मनशा लागीं एक सल्लो केलो नोये मुखांत मोगाच्या भाव भयणीनो आनी तो सल्लो जावन आसा केदींच हांव नाश करचो ना देसवाट मनशा कुळा जावचो ना कित्याक मनशा कुळाचें सासनीक जिवीत ते म्हजे येवजण जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तेच मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू उगडापे करता ताच्या परगट चिनयेंत वेळ भरती जालो म्हणल्यार त्या उतरा मुखांत दुसरें उतर आज आमी आयकलें जावन आसा थंयसर जेजून सांगिल्लें देवाचे राज लागीं पावला जेजू म्हणटा परगट जिने वेळा वेळ भरती जालो मात्र न्ही देवाचे राज लागीं पावला जेजूच्या शिकवण्यांत मोगाच्या बाबून साबार कडेन आमी वाचता जेजू देवाच्या राजा विशयान विविध रितीन उलयलो ओपारी विशयान मुखान ताणें सांगलें ताचें राज कितें गे आनी ह्या खातीर ताचे शीस तशेंच फारिजेव आनी हेर ताचे शिकोवन आयकले ताचे लागीं एक पुडी सारतात ही खंय आसा देवाचें राज कशें ताची खुणां कसली कशें आमी समजून घेवं येता आनी त्या वेळार जेजू तांकां ही जाप दिता लुकाचो वंजल आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 17 20 21 वळ लूक चॅप्टर 17 वर्स 20 and 21 देवाचें राज केदाळ येवचार आसा अशें फारिजेवांनी सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां जाप दिवन म्हणटा देवाचें राज दोळ्यांक दिसच्या बरी येना मोगाच्या भावा भयणीनो कितें एक भायर आसा तें आमच्या दोळ्यांक दिसता आमी तें पळोवंक शकता जेजू म्हणटा देवाचें राज आमच्या दोळ्यांक दिसच्या बरी येना म्हळ्यार तें आमकां भायर पळोवंक मेळना या कोणी तें हांगा आसा वा ते पळय ते थंय आसा म्हूण कोणाकी सांगच्या बरी ना कित्याक देवाचें राज तुमच्या मोदेंस आसा म्हणजे मोगाच्या बाबने देवाचें राज म्हळ्यार एक जागो न्ही भायर पळोवंक मेळचो जागो न्ही ती एक परिस्थिती जावन आसा जंय एक व्यक्ती तूं आनी हांव मोगाचें न्हू देवाक आमचो राय जावन आमचो धनी जावन आमी स्विकार करता आनी ताच्या अधिकारा काल ताच्या कुशेकाल ताच्या हुकमेकाल आमी जिवच्याक आमकां समर्पण दिता थंयसर आसा देवाचें राज म्हणजे जो सांगता मोगाच्या बाबने मनशा जिवितांत आमी पळोवंक जाल्यार हर एक मनीस आपणाची खुशी करूंक आशेता हांवें सांगलें जाय जे म्हजे चिंताप सारके हे मनशाचे एक तराचे चिंताप जावन आसा हांवें सांगल्यार बरी म्हजी खुशी जाय जे म्हाका अशें करी जे म्हाका तशें करी जे सबार संगती आमच्या जिवितांत आमी करूंक आशेता पूण मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या राजांत तुवें आनी जिवचें म्हळ्यार जेजू आमकां सांगता की ह्या आमच्या परिस्थितींत आमी भायर येयसय म्हज्या जिवितांत देव कितें आशेता ताचें येवजण कितें जावन आसा ताची खुशी कितें जावन आसा हे हांवें वळखून घेवन जिवचें जावन आसा थंयसर आसा देवाचें राज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू हें करूंक वेता आसतना
हे समजूंचे खातीर तो अरण्यांत थंयसर मागण्यार आसतना उपास करता आसतना आयच्या वाचपांत आमी आयकलें आयच्या वाजेलांत आमी आयकलें थंयसर सैतान ताका येवन थाळटा ताका नाडटा ताका सांगता की जें कितें तूं देवाच्या राजा खातीर करूंक वता ताका तें तुवें आपणावचें जाल्यार शॉर्टकट ताका येता कुरिसाची वाट नाका कश्टाची वाट नाका ही शॉर्टकट दर तूं कोण म्हूण तूं दाखोवन दी तूं देवाचो पूत म्हूण सगळ्यांक कळीत कर तुका देवान विशेश सकत दिला फावार दिला त्या देखून तूं अशें कर तशें कर ते जेजूच्या थाळण्या विशयांत म्हाका न्हू मार्काच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळना सविस्तार रितीन पूण मातेव आनी लुकास वांजेल 4थ्या वाचपरांत आमी सविस्तार वाचता हे जेजूक ताच्या त्या मिसावा थावन पयस वडूंक सैतानान थंयसर प्रयत्न केले तिसरे मोगाच्या भावनेन उतर जावन आसा सोम्यान आज सांगिल्लें पातकी जिनी बदला पातकी जिनी बदला जेजू उलो दिता पातकी जिनीयेक फाट करूंक मोगाच्या न्हू जिणयेंत बदलावन आमी हर एकले आशेता आमकां आसल्या बरी तर नाका बदलावन गरज आसा पूण मोगाच्या न्हू कसली बदलावन आमच्या जिवितांत आसूंक जाय हे सवाल आमच्या मुखार आसा सभारपोटी आमी चिंतचे ती बदलावन कितें बदलावन म्हाका हाडूंक जाय ती बदलावन विशयान आमी सभारपोटी चिंता पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता कितें बदलावन हांवें हाडूंक जाय ती न्ही जी बदलावन म्हज्या जिवितांत देव हाडूंक आशेता त्या बदलावनाक हांवें तयार जावचें जेजू उल्लेख करता आसतना सांगता असली बदलावन जी बदलावन आमच्या जिवितांत देव हाडूंक आशेता त्या बदलावनेक आमी तयार आसूंक जाय ती बदलावन कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सभारपोटी आमीच आमच्या जिवितांत बदलाव हाडूंक आशेतना आमी सभारपोटी कवर अप करूंक पळयता एक आर्टिफिशियल भायल्या भायर मात थोडी बदलावन करूंक पळयता पूण देव आमच्या जिवितांत आशेता एक नवेंपण एक बदलावनाची ती रीतच दुसरी जावन आसा आमी एफएस घरांक बरयलें पत्र काडलें जाल्यार 4था वस्वर 22 वळींत 26 वळ आमकां ह्या विस्तार सविस्तार विभार दिता एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 22 to 24 तशें आसता तुमच्या आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदोण्या वरवीं तुमकां नासाकून पावयता ते पोरणे व्यक्तित्व तुम्ही काण उडयचय पळय मुगाचे न्हू थंयसर सांगलां पोरणे व्यक्तित्व कसलें तें पोरणे व्यक्तित्व नासाक व्हरून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तें व्यक्तित्व काडूंक जाय आनी तुमचे अंतस्करणा आनी तुमचे चिंताप नवें जायजय अंतस्करण आनी चिंताप नवें जायजय देवाचे प्रतिरूप करून रचले नवे व्यक्तित्व म्हूण हे जिवनांत दिसता ते नितीवंतपणाचे आणि देवभक्तीचे नवे व्यक्तित्व तुम्ही नेसजय पळय मुगाचे भाव भयणीनो देवाचे तर स्वस्त सांगता देवाचे प्रतिरूप जावन आसलेले ते नवे व्यक्तित्व नितीवंतपणाचे ते व्यक्तित्व देवभक्तीचे ते व्यक्तित्व ते नवे व्यक्तित्व तुम्ही नेसाजय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या देखून मुगाच्या भाव भयणीनो जिनी बदलाप जी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जेजूच्या उतरा मुखान ती पॅच अप वर्क न्ही कॉस्मेटिक सर्जरी नाही कॉस्मेटिक सर्जरी म्हाका सभास जण करतात आमी जाणाव आनी कॉस्मेटिक सर्जरी करून आपली प्राय लिपोवंक पळयतात प्राय लिपोवंक कोणाक जायना प्राय एक वाडटा पूण बायलांक पळयतना 60 वर्सांचे 30 वर्सां बरी दिसप येते कॉस्मेटिक सर्जरी कातीचेर विविध सर्जरी करून तसले कांय उपकारा पडना मोगाच्यान आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमचे चिंताप नवे आमचे व्यक्तित्व नवे हे नवेपण आमच्या जिवितांत देव हाडूंक आशेता आनी त्या नवेपणाक आमी तयार जावचे हे सांगता जेजू फातकी जिनी बदला आनी चवथे मोगाच्या बाबने थंयसर जेजून आमकां आज उलो जावन आसा बरी खबर सतमाना बरी खबर सतमाना आदल्या बुधवारा दिसा मोगाच्यान आमचेर गोबर शिंपटायत आसतना कुर्साचो गुर्त काडटा आसतना आमच्या कपालार गोबर घालून दासिंदीच्या बुधवारा मोगाच्यान ही उतरां आमी आयकली एक उतर आसलें उडासकर मनशा धुळींत हांव तूं आयलोय धुळीक तूं पाटी वेतलो एक उतर तें आसलें आनी एक उतर आसलें पातक रड जिनी बदल जिनी
बदल पातळ रोडून मगाच्या बरं आनी बरी खबर सत्मानूक थंयसर दिल्लो उलो जावन आसा ती बरी खबर कितें जावन आसा आमचे पातक रोडून पातका फाट करून मगाच्या भावा भयणीनो बरी खबर आमी सत्मोनचे म्हळ्यार ती बरी खबर कितें जावन आसा हें आमी जाणा जाय जर आमकां कळीत ना बरी खबर कितें म्हणून आमकां ती सत्मानू जायना आनी दुसरें वाचप पकजन आज आयकल्लें ही बरी खबर कितें म्हणून आमकां सांगता आसा पेद्रूचे पयलें पत्र 3 वर्सवर 18 वोड 1 Peter chapter 3 verse 18 कसली ती बरी खबर थंयसर आमकां दिल्या अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यार अपराधा पासत म्हणजे आमा पापयां देवा ते पाटी हाडचे पासत एकच फावटी मोन पावलो ती बरी खबर मोगाच्या भाव भयणीनो सा पेद्रू थंयसर ताच्या पयल्या पत्रांत आमकां दिता आनी म्हणटा जेजू संवसारी आयलो आमचे पासत आनी तो कुर्सार मेलो रगत ताणें वारयले आमकां फातकांतली नितळ करच्या पासत आनी तो पुनर्जीवन जालो आमकां जिविताचो एक नवो भरवसो दिवच्या पासत हे सत्य मोगाच्या भावा भयणीनो सुरविला पवित्र सभेक सा पेद्रू थंयसर प्रगट करता आनी सांगता ही जावन आसा ती बरी खबर मनशान मोगाच्या भावा भयणीनो आपली सोडवून आपल्या सक्तेन करूंक जायना हांवें म्हाका सोडोवंक जायना फातकाच्या बांदपासतार मोगाच्या बाबा हांवें तुवें सुटा जाय तर आमच्या सक्तेन तें साथ दिना आमी कितलेय सक्ते जावंक पुरो आमकां तें साथ दिना हे सत थंयसर प्रगट करता आनी ह्या खातीर जेजू थंय तुका आनी म्हाका सोडवून आसा जेजू थंय तुका आनी म्हाका सुटका आसा जेजू थंय तुका आनी म्हाका सासणीक जिवीत आसा हे सत सा पेद्रू थंयसर प्रगटता ती बरी खबर जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आनी केदाळा ही बरी खबर आमी स्विकार करता आमी खंडीत जावन त्या समयाच्या रासा खातीर जेयता तसो कुरपेसो काळ आमच्या जिवितांत खरेंच फळादीक जाता आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो खरी जिणी बदलापाक आमी अवकाश करून दिता मातडी मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्यातय आमी नवें जिवीत जियेता आनी ह्या खातीर आमकां हो प्राजिताचो काळ सोम्यान दिल्लो अर्थ वेळ जावन आसा देवाच्या राजाचो वर्तो अनुभव सरसो काळ जावन आमी घडसूंक आनी सोम्यात हे नवे जिवीत जियोंक आज प्रत्येक जावन सोम्याची कृपा आमी मागया सगळे आमी उबे रावया आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया एकाच देवाक सत मानता सर पदवेदार बापतो सर्गानी प्रथमेसो दिसता आनी ना दिसता सो वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता देवाचो एकलो स्पुतो सोर काळा आदी बापाथाव जल्माला देवाथाव देव उजवाडाथाव उजवाड खऱ्या देवाथाव सजलो खरो देव तो देवाथाव जल्माला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशा पासत आनी आमच्या सडवणे पासत सर्गांत थाव तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं आंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रात्म्या सत मानता जीव सोम्याची जीवदाता तो बापा आनी पुता तो निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवादी वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या बोगसना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन देव आमचो मोगाळ बाप जावन आसा आमी ताची मोगाची भुरगीं जावन आसा आमी मागिल्ल्याच्या की वर्त्या मापान ताची देणी आशिर्वादां तो आमकां दिता तर भावार्थान सर आमची मागणी आमच्या काळजाच्या अत्रेक सर्गींच्या बापा मुखार आमी आतां दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर तांच्या मिसां वावरा वेळी येवच्या अडकळींचेर
जैत वरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे वेदी बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक मागण्याच्या जिवितान दृढ आसूंक आनी तुजे कुशे प्रमाणे फिरगस कुटाम बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एके पोर मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमच्या कुटुंबाच्या सवत्यासावा पासत कोणी आमकां मागूंक सांगलां मागणे आमी बसयल्ले आसा तांच्या सो इराद्या पासत आतां आमी मागया. भोव मोगाळा बापा, आमी आज तुज्या मुखार दवरलेली ही आमची खालती मागणी तूं मानून घे. आम्हा हर एकल्यांक तुज्या भुरग्यांक तुज्या राजा खातीर जियोंक आमकां तूं बळवंत कर. ह्या प्राजिताच्या कृपेच्या काळार पातके जिणे पाठ करून सम्या जेजू थंय तुवें आमकां दिल्ली ती बरी खबर स्विकार करूंक आनी स थाळण्याचेर तेंते सवाचेर वंदवनाचें जैत व्हरून तुका महिमा दिवचें तसलें जिवीत आमी जियोंक आम्हा समेस्तांक बापा तुज्या कृपेन बरें जोची येताय आनी राजोर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा पेटोवच्या दारी पातकी पूर्ण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार करी गाणी. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवची हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवें आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवें सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आमी मागया. आमचे नक्की सभेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. काकूल दरा बापा, निराप्रदी जावनी अपराध्या पासो तुजो पूत जेजू आमकां तुजे सरशी व्हरूंक समेस्तांच्या पातकांक लागून मेलो. हे ताच्या मरणाचें बलिदान ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जावन आमी तुका समर्पितांव. ताच्या मरणाक आमची प्राचीत काळाची दंडोवणी एकवटावन तुका आमी आतां आमचीच बेठवणी करतांव आनी पातकाक मेल्ली नव्या जिणेची मनशां कशी जियेतला म्हणून तुका भास दितांव. ही भास पाळूंक तूं आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची भूक आनी थान भागय नासतना ताणे ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुरविल्ल्या सर्पाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयले. अशें पास्काचो घुट फावो त्या मानान संभ्रमून ह्याच पास्कांत आमी ससनाक आनंदान वांटो घेवंक पावतल्या. देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Tălbaranțo sorbesc por tu, Sărgani s-o
स्तोराचे नावी येता ताका जय जय मुसगी तुका जय मुसगी तुका जय मुसगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. Pavarta so good purgatoria. Somi Jesu melo, Jesu jivan zara, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उपठास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परदळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव क्वार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोम्यान आमकां बरी खबर सत मानून देवाच्या राजा खातीर जिवंक आपोवणें दिलां ते आपोवणें आमी स्विकार करून सर्गीच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास्त आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेक पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली कणबेजरांतली प्रत्येक जावन आमकां कितें तुज्या राजांतावन पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक बळय आनी आज हांगासर कुटुंब जावं जमलेलें आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच तीर रावून तुज्या राजा खातीर जियोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जो जेताय रजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगासो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती आमी एकामेकाक पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आम्हा पातक्यां पासो संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीत एकवटा रावची आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. येसु मिया दयेन येसु मिया तुझ्या काळजाच्या पिडाला तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजाचो नाय. प्रार्थुया. कनवळ्या देवा तूं सदांच विश्वासी जिवे रचनेचो परतून केदींच पुर्तुगालांत नाश करचो नाय म्हणून नवे लागीं तुवें शांतीचो करार केलोय आनी ह्या कराराची खुना जावंक मळबार उबारलेलें धोनू दाखयलें. सगळीं आमचीं पातकां जेजूच्या मरणान अगणी दयाळायेन नाश करून आमचे लागीं आतां तुज्या पुताच्या रक्तांत शांती बोक्सानेचो नवो करार तुवें स्थापलोय. हे ताचे रगत आमी ह्या जेवणार घेतलां तातूंत आमी सदां तुज्या विश्वासीपणाची खुना वळखून आनी आमी तुका विश्वासी रावोंक हेंच रगत आमकां बोळ दीव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. बसून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्राणिया